इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. हांवच सर्वेस्पर दुसरो कोणूच ना. हांव उजवाड रस्ता आनी काळोखाची सृश्टी करता. हांव सुख दिता आनी विघ्न निर्मिता. हांव सर्वेस्पर हें सगळें करता. मळबा दवा परी वयर थावन नीत देवय. पावसा परी कुपांती फोडोंक देव. भुंय उक्ती जाव आनी आमकां सडवून उपजो. नीत फुलोवन येव. हांवें सर्वेस्परान हें सगळें रचलां. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर आकाशाचो रचणार. तोच देव ताणेंच पृथ्वी रचल्या आनी आकारल्या. ताणेंच ती थिरायल्या. ती निर्जन उरचे खातीर ताणें ती रचूंक ना. बागार वस्तेची सुवात जावच्याक ताणें ती रचल्या. हांव सर्वेस्पर आनी दुसरो कोणूच ना. म्हजे भायर दुसरो कोणूच ना. हांव एकलोच निथिवंत देव आनी सडवणदार. म्हजे भायर दुसरो कोणूच ना. पृथ्वेच्या सगळ्या शिमानो म्हजेशी परतून येया आनी तुमचे सडवण जातले. कित्याक हांव देव, म्हजे भायर दुसरो कोणूच ना. म्हज्याच नांवान हांवें शपथ घेतला आनी म्हजें तोंड सत उलयलां. फाटी घेवंक जायना तसलें उतर हें. म्हजे मुखार सगळीं आपल्यो धिंब्यो मोडटली. म्हज्या नांवान सगळ्यो जिबो शपथ घेतल्यो. म्हणून फकत सर्वेस्परा थंय आसा नीत आनी बळ. ताचेर रागार जाल्लीं ती सगळीं लजेन भरून ताचेशी येतली. इस्रायेलाची सगळी संतत सर्वेस्परा वरवीं जैतेवंत आनी महिमेवंत जातली. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. गळया तुमी आकाशान जैतेवंताक. कुपान थावन देंवोन दे सोमी. ताका भियेतेल्यांक ताची सडवण लागीं पावल्या. ताची महिमा आमच्या देशांत वस्ते करतली. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक उमो दितात. श्लोक. गळया तुमी आकाशान जैतेवंताक. कुपान थावन देंवोन दे सोमी. विश्वासीपण भुमींतले उपजातले आनी सरकार थावन नीत आमचेर नदर घालतली. सर्वेस्परच आमकां सुख शांती दितलो. आमची भुंय आमकां पीक दितली. श्लोक. गळया तुमी आकाशान जैतेवंताक. कुपान थावन देंवोन दे सोमी. नीत ताचे मुखार चलोन वेतली आनी शांती ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली. श्लोक. गळया तुमी आकाशान जैतेवंताक. कुपान थावन देंवोन दे सोमी. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. आपल्या शिसा मदल्या दोगांक आपोवन अशें विचारूंक सोम्याशी ताणें धाडलें. येवचो आसा तो तुमचो की आमी आनी एकल्याची वाट पळय जाय. धाडलेले जण जेजूसाशी
येऊन म्हणाले, स्नान दातार सुवावन अशे विसारूंक आमकां तुजे सशे धाडल्यात. येवसो आसा तो तुमचो की आमी आनी एकल्याची वाट पळयसय. ते आयलेल्या वेळारच जेजून साबार सणांची पिडाशिडा घेवन केले. देवसार धांवडायले आनी जायत्या कुरड्यांक दिश्ट दिले. ताणें तांकां जाप दिवन म्हणलें, वचा आनी तुमी आयकलां आनी पळयलां ते जुवांक सांगा. कुरडे पळयतात, तोंटे चलतात, कोडकार नितळ जातात, बेरे आयकतात, मेल्ले जिवंत जातात आनी दुर्बळ्यांक बरे खबर परगट जाता. म्हजे थंय पातयेनी सुकोय नातलोलो भागी. देवाचे उतर हे वाकांनी तुका क्रिस्ता.